मोगाड बाबा बरें हेचे मीस संपलेल्या लॉरेन्स गॉन्साल्वीस ही आमच्या बाबा खातीर भेटयला. बापाच्या घरा पत्तल्यार आज 1 म्हयनो भरता. हे सासणाची सूख ही आमच्या बाबाक फावो मेळूंक ना जाल्यार तें फावो करून मागून हे मीस तेजे पासत आमी भेटयता. फामिली पासतूय आमी मागता. त्यात मनान हे मीस भेटोवया. आमी आमचे पासत आमच्या कुटुंबा पासत मागून ह्या मिसांत वांटो घेवया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांव बी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाड बाबा बरेनो आयज आमी बागयोंत लोक शुभ वर्तमानकार आजची परब समरंत हांगा प्रवेश गीत सोबीत दिल्लें आसा. कितलीं सोबीत पावलां तीं दोंगरा वयल्यान चलोवन येता ताची बरी खबर तो हाडटा. शांती सडवण परगट्टा. बागयोंत लुकासा उदेशी आमकां देवाचें उतर फावो जालें. हें शुभ वर्तमान लुकान बरयल्लें आनी धर्मदुताचो इतिहास. हें देवाचें उतर आमी वाचून निहाळून काळजान सांबाळून तें परगटूंक देवाचो आदार मागुया. आनी जायते फावट आमच्या जिवितांत देवाचें उतर चितान आयकूंक ना, बरे भाशेन वेळ काडून वाचूंक ना, तें काळजान बाळगून दवरूंक ना. हेका लागून ताच्या उतराची जिवितांत तशीच दुसरे कडेन परगटणी जावंक ना. ओडकून घेवन आमची चूक देवान एकामेका लागीं बोगसोने मागुया. काळजांतान दूख धरतल्यांक बोगसोने दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोमिया काकलूत सुम्या काकलूत कर. तूं पातक्याक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देव बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोमिया काकलूत कर. सुम्या काकलूत कर. सत्पदवेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. महिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या रया सत्पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोमिया देवा देवाचे शेले तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेत जेजू क्रिस्ता एकलाच तूं पवित्र, एकलाच तूं ईश्वर, एकलाच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, अपुरबायेन तूं दुबड्यांचो मोग करताय म्हण उतरान आनी बरोवपान परगट करूंक बागयोंत लुकाक तुवें विंचलोय. ही बरी खबर घेवन आमी सगलीं तुजीं दुर्बळ भुरगीं तुज्या नांवाची वडवीक गायता. एका मनान आनी एका काळजान जियेवन तुज्या मोगाची बरी खबर आमच्या भोंवतणच्या मनशांक कळीत करूंक आमकां आधार दी म्हूण आमी मागता. आनी लोरेंस आमच्या बाबाक सासणाचें सूख फावो कर म्हूण मागता. ह्या आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतारात वर चलयता. सासणाच्या सासणाक बसुया. चितान देवाचें उतर आयकुया. बागयोंत पावलून तिमोथीक बरयलेले दुसरे चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्या ह्या संवसाराचे आशेक लागून डेमास म्हाका सोडून तेसोलिनीक गेलो. क्रेसन गालिसेक गेला आनी ती दामास्याक. एकलोच लोक म्हजे सोरशीं आसा. मार्कूक तुजे बरोबर घेवन ये, कित्याक तो म्हज्या वावरांत भोव आदाराचो. तेकिका सूख हांवें एफेसाक धाडला. ट्रोसांत कापुसा कोडे पांगरूचें दवरून आयलां तें येताना हाड. तशींच पुस्तकां मुद्दम करून चोरून पत्रां. अलेक्झांडर कासारान म्हाका खूब वायट केलां. ताच्या कर्तुबा प्रमाणे देव ताका फारीक करतलो. तुमी ताची वाट सोड, कित्याक आमच्या शिकवणेचेर तो एकदमूच आड गेला. म्हजो पयलो प्रतिवाद जालो तेन्ना कोणेच म्हाका तेंको दिलो ना, पूण सगल्यांनी म्हाका सांडलो. हें तांकां बुजोना जावंक
पूण म्हजे उद्देशी शुभ वर्तमानाची पूर्ण परगोटणी जावचे खातीर आनी सगळे विदेशांनी तें आयकुचे खातीर सौम्यान म्हाका आदार आनी गोटाय दिली आनी शिवाच्या तोंडांतलो म्हाका निवारलो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो तुजे भोग सर्वेस्परा तुजी मोहिमा मनशांक गाजयता. आनी एकदां म्हणुया. तुझे बूक सरस्परा तुझी महिमा गाजयता. तुवें रचलें तें सगलें तुका दिनवासूंक सर्वेस्परा. तुजे भोग तुजी वंदन करूंक तुजे राजवटेची मोहिमा गाजोवंक आनी तुजी पदवी परगट करूंक. जबाब तुजे भोग सर्वेस्परा तुजी मोहिमा मनशांक गाजयता. अशें सगलें मनशांक तुजे वर्ती कर्तुत्वां आनी तुजे राजवटीची लोकलोकीत मोहिमा कळीत जावं. तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज. पिडकेचे पिडकेक तुजी राजपदवी तोखता. जबाब तुजे भोग सर्वेस्परा तुजी मोहिमा मनशांक गाजयता. सर्वेस्पराचो व्हड पांटो सगळोच प्रमाणीकपणाचो आनी सगल्यो ताच्यो कोन्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्यांक सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारताय तांकां सर्वेस्वर सदां लागींच आसा. जबाब तुजी भोग सर्वेस्परा तुजी मोहिमा मनशांक गाजयता. उदारा सगळीं उबी रावया. हांवें तुमकां विचून काडल्यात. तुमी वचन तकता तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. लुका परमणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. सुमयन आनी ब्यास्तो जाणांक नेमले आनी आपूण बेसो आसलो त्या नोकरांत आनी ते सुवातेर दोगांक आपणा फुडें धाडले. आनी ताणें तांकां सांगलें पीक तर खूब पूण वावरारी थोडे. ह्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपले उणें मोडलेक वावरारी धाड म्हूण मागात. वचात म्हूण लाणग्या मदें मेंढरे कशें हांव तुमकां धाडटा म्हूण चोत्राय धरात. बोक्षें ओ बुती ओ वांडो व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच ओडकी नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी भितर सदशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसतलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती ताचेर देंवतली ना तर तुमचेशी परत येतली. एकाच घरांत रावून तांगेर आसा तें खायात आनी पियेयात. तर वावराड्याक आपलो मुशार फावो. घरा घरी भोवूं नाकात आनी खंयच्याय नोकरांत तुमी भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाडटात तें खायात. थंय आसची त्या वायटाकारांक बरी करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. आनी तुका क्रिस्ता. मोगाड बाबा भयणो, आयज आमी भगवंत लुकास शुभ वर्तमानकार हाची परब आमी समरमतांव. हाचेच विशीं ल्हानसो याद आयज आमी करुया. सेंट जेरोम ताची बिब्लिकल कॉमेंट्री आसा आनी तो ह्याच भगवंता विशीं वचून म्हणटालो इज द मोस्ट स्किल्ड रायटर अमंग ऑफ ग्रीक अमंग द गॉस्पल रायटर्स. मोस्ट स्किल्ड रायटर. दोतोर तो आसलो आनी शिकलोलो तो आनी ग्रीक भाशेन बरे भाशेन बरोवंक जाणा आसलो तो आनी हें ताचें पुस्तक. आय मीन 2 पुस्तकां आसात पूण यू कॅन से 1 book in 2 volumes. लुकाचें शुभ वर्तमान आनी दोनताचो इतिहास. हय आनी 3 काळांत तें वांटलां ख्रीत भाशेन. भासावणेचो काळ, जेजू क्रिस्ताचो काळ आनी पवित्र सभेचो काळ. ही दोनूय पुस्तकां आमी पळयलीं जाल्यार हातूंत आमकां ह्यो 3 वस्तू आमकां मेवतात. भगवंत लुकास एक खेरीत शुभ वर्तमानकार बरोवपी आनी जायतें खाशेलेपण ताचें आसा. जेजूच्या भुरगेपणांत सरभोंवती आसलेल्यो घडण्यो तो आमकां दिता.
एनान्सिएशन देवाचो पोत मनीस जावपाची विजबी, जिवा बातिस्ताचो जल्म, गवड्याची बेड बाडका जेजूक देव तेंपलान भेटोवप आनी जेजू सांडलो तेन्ना मागीर ताका तो सोदून काडप आनी मेळप, हें लुकाच्या शिव वर्तमानांत आमकां मेवता. ताणें ह्यो सगल्यो वस्तू बरे भशेन बरोवन दवरल्यात. ताका कितें भाशेन म्हणटा द डिस्टिंग्विश्ड एंड डेअरिंग मिनिस्ट्री ऑफ जिजस. हे भाशेन काळजीदारपण खाशेलेपणान जेजूची मिनिस्ट्री जी चलताली ती ताणें ताच्या बरोवपांतल्यान बरोवन दवरल्या. जेजूचें जिवीत पयलींच आमकां मेवता. नाजरेताक जेजूचें उलोवप, सर्वेस्पराचो आत्मा म्हजेर आसा, ताणें मागीर अभिशेक केला, मागला आनी तो म्हणटा हें शास्त्र लेगीत आयज खरें जालें. काळजीदार म्हणून उलयतालो, ताका लोकांनी मागीर भायर घातलो, कितें केलें जायत्यो वस्तू घडटात. हो तो काळजीदारपणी. विधवेच्या पुताक जिवंत करप, नाई मागाची जी दुखी आसली ताका पुताक जिवंत केलो. लेप्रो जाल्लो सामारिटन लेप आमकां लुकाच्या शिव वर्तमानान मेवता. जाकेवाची बदलणी लुकाच्या शिव वर्तमानान आमकां मेवता. बऱ्या सोराची नवसरणी खुजसार आसतना ताणें म्हटलें तूं वैकुंठांत येता तेन्ना म्हजो उगडास कर, आनी जेवन ताका सांगलें ओय आज तूं म्हज्या सांगाता वैकुंठांत आसता. लुकाच्या शिव वर्तमानान आमकां मेवता. आनी हे मावस बेतलेसीस ताची जायते पडामिनी याद केला. हें आमकां लुकाच्या शिव वर्तमानान मेवता. तेच भाशेन लुकाच्या शिव वर्तमानात जायत्यो आमकां ओपारी मेळटात. सोबीत ओपारी मेळटात, काकलूत परगोट कोत्तल्यो आनी शिकवण दितल्यो ओपारी ज्यो लुकाच्या शिव वर्तमानान मेवतात. बरो सामारितान, वेचीक पूत, ग्रेस मनीस आनी लाजरस, राणबायल आनी नितीदार हांची ओपार, फारीचे बांदून वसुलदार, हे भाशेन ही ओपारी मेवतात ज्यो जायती शिकवण आमकां मेवता. आनी लुकास खेरीत सुवात थोड्या भायर रावलेल्या मनशांक दिता. स्पेशल प्लेस आउटकास्ट भायर रावलेले आसात तांकां, सॅमेरिटन्स, टॅक्स कलेक्टर्स, पब्लीक सिनर्स, विमेन ह्या शिव वर्तमानांत आमकां कितें भाशेन मेवता. आनी ताका लागून हें शिव वर्तमान खाशेलें शिव वर्तमान आयज आमी परब करता जाता जाल्यार आमी वाचूंक सुरू करचें. कितले अभेसर 24 चॅप्टर्स आसा लुकाचें शिव वर्तमान. एक्ट्स ऑफ दी एपोस्टल 28 चॅप्टर्स. एक दिसा भितर आमी तें करचें आसल्यार वाचून काडूंक जाता. तेचें शिव वर्तमान इज कॉल्ड गॉस्पल ऑफ प्रेयर, मागण्याचें पुस्तक, मागण्याचें शिव वर्तमान. जेजू थंय लोक मागणें करतना जेजूक दाखयता, दुसऱ्यांक मागणें करूंक उलोवंक घातलो दाखयता. देव तेंपलां आसतना हें म्हजें घर मागण्याचें घर म्हूण सांगतलो आनी तें मागण्याचें घर कशें सांबाळूंक तो आमकां उलो मारता. दीस गॉस्पल इज कॉल्ड गॉस्पल ऑफ प्रेयर, मागण्याचें पुस्तक शिव वर्तमान. गॉस्पल ऑफ द पुअर, दुबळ्यांचें शिव वर्तमान. दुबड्यां खातीर, ल्हानां खातीर वयर सांगलां ते भाशेन मार्जिनलायज तांचे सगळे हुस्को दवरतलो, स्पेशल सुवात जागो तांकां दितलो. इट्स कॉल्ड ऑल्सो गॉस्पल ऑफ मील. जायती जेवणाची खबर जेजू करता. जेवणाक बसलेलो आसतना जावं ते दोंड वसुलदार जावं जाकेव दुसरे जायत्यांनी आपलें जिवीत बदललें जेवणाच्या संदर्भान हें करता. ताका लागून गॉस्पल ऑफ मील म्हटलें. आनी शेवटाक कितें भाशेन हय गॉस्पल ऑफ मर्सी, काकलुतीचो देवाची काकलूत परगट करतलो. आनी जायती आसात थंय जी देवाची काकलूत परगट कर. आयज आमी आमकांच विचारुया हें देवाचें उतर कितले पावटी आमी वाचलां काय, वाचूंक उमेद दाखयता काय, परगट जाता तेन्ना आयकता काय, जिवितान आमी घेता आनी तें परगट करता काय. आयज पयल्या वाचपान म्हाका घेवन पावलूच सांगता सगळे म्हाका सोडून गेले, पूण लुकास म्हज्या सांगाता आसा. आनी लुकासान जे शिव वर्तमान बरयलां आनी दुसरे वस्तू बरयल्यात त्यो पोटो व्हडलो प्रभाव त्याच्या पावलूच्या प्रवचनाचो बरोबर जालो ताका. ताचे उद्देशी ताणें कितें भाशेन जायचें शिकलो आनी तें आपलें केलें आनी तें कितें भाशेन आमकां बरोवन दवरलां. 2 पुस्तकां लुकाचें शिव वर्तमान, एक्ट्स ऑफ दी अपोस्टल. आमकां देवाची काकलूत, देवाची दया दाखयता. ही देवाची काकलूत दया आमी अनुभवया, दुसऱ्यांक ती वांटली आमी जावया. आयची सखरीत भाशेन देवाची काकलूत लॉरेस आमच्या भावाक फावो करची. हें सासणाचें सूख देवान ताका दिवचें आनी आमचें जिवीत आमी जियेता आसतना ह्या संवसारांत हें सासणाचें सूख आशेवन आमच्या जिविताची पावलां मातशीं म्हूण मागुया.
म्हज्या बाबा बडेन वच्यान तुमचें बलिदान सर्पवेदात देवा बापाक मानता तसलींच हांव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकाली गोंयबीन आमच्या नाके पवित्र सुविच्या देवाक सोरीसपूर मानून घेवं. भोव कोनवाड्या बापा, घर सांडून गेल्ल्या तुज्या भुरग्यांक सोदून तांकां तुज्या गोपांत परतून हाडूंक तुज्या पुताक तुवें धाडलोय. ताचें मरण आनी पुनर्जिवनपण आमी तुका आतां भेटयता. पातो करून तुजें घर सांडून वेता तेन्ना बेगीच तुजे वेंगेंत परतून येवंक आनी असो तुज्या काळजाक उतरां व्हरतो संतोश दिवंक भाग्यवंत लुकाचे विनवणेन तुजी कृपा आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमगे सोरेस्परांताय बात सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फाव. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व कार्यान सर्वथांय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची कोणा जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्याक आनी सर्गीची शिकवण सगळ्या मनशांक परगट करच्याक तुवें ती धर्मजाचे बुनयादीर तीर आनी गोट बांदून दवरल्याय. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गीच्या दोलबारा सांगाती संतोशान तुजी स्तुती गायता. तुझ्या वैभवान वसकी तुका जय जय. लेस्पोराची नावी येता ताका जय. उसकी तुका जय जय. बापा, खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशीन कश्ट मरण सोंसंक आदींत आनी उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या चिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परिचवण जातूच तांणी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या चिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराची हें रगत. पातकांचें बॉक्साने मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. तिसरो उद्गार घेवन बाबार्थाचो घोट परगटुया. तुज्या कुसा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुवें आमकां सडली सोमिया संवसाराच्या सोडवंडारा आमची सोडवण कर. बापा, जिवीच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडान रगत शेवतेला मासो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्र तुमी चेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या भगवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तेका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा लॉरेसाची काकलूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो आपूण वेल्याराजेक म्हयनो भरता. तसो पवित्राना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो, तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पती भाग्यवंत जुसे, भाग्यवंत धर्मदूता, भाग्यवंत लोक, भाग्यवंत जुसे वाज आनी सरकारी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूटाय
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सदपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन सगळीं सांगाता म्हणुया. आमच्या बापा आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका पण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली अदिकून कोविड-19 हे पिडेंतली आनी दुसऱ्या दुयेंसांतली आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंटारा जेजू ख्रिस्ताच्या येण्याक आमी बर वाचनांत रयता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. तुमची सच्ची कुटुंबात संपत त्यांची जोटी विकास सगळ्या सभेक काकलूद दया दाखयतलो. गरजेवंतांक सदांच पावतलो जेजू अपडे आसा. आमच्या काळजांत तो येता आनी आमीच ताचेर उपकार जावन आयच्या समाजाक काकलूतवंत जावंक उलो मागता. ही देवाची शेरी संवसाराचे पाप काडटा ती ताच्या जेवणाका पयलीं सगळीं आमी सुभागी. सुमे तुजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली.
प्रार्थुया. सदपदवेदा देवा आमच्या बापा, तुझ्या भाग्यांत वयजा लुकाच्या परबे दिसा जेजूची कूड आनी रगत आमी घेतल्यान जावं ती आमकां कोडी आत्म्याच्या पिडांक अमर जिविताचें वखद. ह्याच खाणा पिण्या वरवीं जिवन जेजूक गवाय दिवचे पवित्र आत्म्यान भरलोले जावं आमचे क्रिस्ती जमे. आनी लॉरेन्स आमच्या बाबाक सासणाचें सूख फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवी आसूं. सदपदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. उडोवकार. आमी मागणें करतले. परिशद 2023 मागणें कोणा जाय ती घालचें उबी रावचें मातशें. ओगेपणान ह्या मागणें करतलो तुमी तुमचें करून त्या मागण्यान वांटो घेवचो. पवित्र आत्म्या, तुज्या नांवान आमी एकठांय येता. तुजे मुखार हाजीर आसा. आमच्या काळजांनी बिराड कर. तूंच आमची पावलां चलोवन व्हर. परिस्थितीची वाट जी आमी चलची आसा ती विस्वासीपणी चलोवंक आमकां शिकय. आमी असोक्त आनी पातकी. आमकां घुसपा गोंदळाक सांपडोवंक दिवं नाका. नेनारपणान आमच्या करण्याचेर प्रभाव घालूंक आनी वांकडे वाटेर आमकां चलोवन व्हरूंक निर्मूं नाका. तुजे सोबे आमचो एकचार दिसूं अशें सासणीक जिविताचे वाटेर सांगाती चलोवंक स्वता सरशिल्ली कोड सोरना जावंक आनी सदांच बरें तें करूंक आमी पावूं. हें सगलें आमी तुजे कडेन मागता. तुजो सगले सुवातेर आनी सगल्या वेळार बापा आनी पुताच्या एकपणान वावुरताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. उबी रावया. निमणें गीत घेवचें. बाबाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सर्वेस्पर तुमची सवी आसूं. म्हाका बाबा भगिनो, लॉरेन्स आमच्या बाबा खातीर दिसाची भेट आमी भेटयली. ताची फामिली पासत आमी मागलें. आमचो आवडो एकूच की आमच्या बाबाक देवान सासणाचें सूख फावो करचें. फामिलीक फावो ती बुजवण दिवची. वगीच रावन तांचे पासत मागुया. आनी थोडी आमची मागणी बाबा फुड्यांत आमी घालतना आमचो जबाब जातलो. बापा तुजेर विस्वास ठेवताव आमचे आयक. म्हणुया. बापा तुजेर विस्वास ठेवताव आमचे आयक. बापा लॉरेन्स आमच्या बाबाक तुज्या पुताच्या जिवनपणांत वांटो दी म्हूण आमी मागता. बापा तुजेर विस्वास ठेवताव आमचे आयक. सगळ्यांनी मातसो जबाब दिवचो. बापा आमच्या बाबाचे सगळे अपराध आनी चुकी भोगोस म्हूण मागता. बापा तुजेर विस्वास ठेवताव आमचे. बापा ह्या निकेप जाग्यार पुल्ल्यान तितल्याकूय हेर आमच्या घरच्या सगल्या मेल्ल्यांक तांचो मागतलो कोण ना तांकां समेस्तांक सासणाचें सूख फावो कर म्हूण मागता. बापा तुजेर विस्वास ठेवताव आमचे. बापा हांगा एकठांय जाल्ल्या आम्हा समेस्तांक तुज्या सुखांत वांटो दिवंक तयार कर म्हूण आमी मागता. बापा तुजेर सगळे आमचे आवडे आमचे उस्के कोती आमची मागणी
जिवीच्या मागण्यान घालून बापाक उबारून म्हणुया. आमच्या बापा सुजीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरात आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची मातकां बगस, आनी आमकां तारणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. मगर बापा लोरेस आमच्या बाबाक तुवें आपोवन वेलाय म्हूण आमच्या काळजांत दूख भोगता, पूण ही तुजी खोशी म्हूण आमी सोंसणीकायेन मानून घेता. आनी तुज्या पुताच्या पुनर्जिवनपणाक वांटो दिवंक वेलाय म्हूण आमी पातयेवन रावता. आनी आमकां एक दीस त्या वैभवाक पावय म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी सासणाचो विसव सर्वेस्परा ताका लाभय. काळजांचो उजवाड जेजू, मौनाचो प्रकाश जेजू, कुडीचो पोचोड जेजू, जिणेचो सूर्या जेजू, काळजांचो उजवाड जेजू, मौनाचो प्रकाश जेजू, कुडीचो पोचोड जेजू, जिणेचो सूर्या जेजू. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.